रस्त्यार घाल्ले डांबर पावसाच्या उदकान व्हावून गेल्यात। रस्त्यावयल्या फोंडकुलांचेर नदर मारीत जाल्यार रस्त्यार फोंडकुलां आसात की फोंडकुलांनी रस्तो हेच कळपाक मार्ग ना। पावसाच्या उदकाक लागून फोंडकुलां दिश्टी पडनाशिल्ल्यान गाडयो चलोवप्यांचे हाल जावपाक लागल्यात। देखून ह्या रस्त्यावयल्यान यो वच करतना गाडयो चलोवप्यांक तारेवेली कसरत करीत हो रस्तो हुपचो पडटा। तेन्ना जाता तितल्या बेगीन ह्या रस्त्याची दुरुस्ती करपाची मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या। पावसान परत एकदा स्मार्ट सिटीचे काम एक्सपोज केल्ले आसात। आमी आसात भाटल्याम। तुम्ही हांगा पळोवंक शकतात कशी रस्त्याची परिस्थिती जाली ती। आनी एक अजापाची गोष्ट म्हटल्यार हो रस्तो फक्त मे म्हयन्याक हांगा डांबरीकरण केल्ले आनी सारको नवो रस्तो हो घातलेलो, पूण हांगा तुम्ही पळोवंक शकतात कशी कितें ह्या रस्त्याची हालत जाल्ली आसा ती। आनीक तुम्ही मेन म्हटल्यार हांगा जी होणकुलां पडल्यात त्या फोंडकुलांनी हांगा सारखे गाडयांक त्रास जातात, पूण तेजे भायर हांगा तुम्ही पळोवंक शकतात फातर हाडल्यात आनी फातर ते भरून ते फोंडकुलो पुरोवपाचो प्रयत्न असो केल्लो आसा। पूण त्या फातरांक लागून हांगा जे बायक चलयतात, जे बायक घेवन डबल सीट म्हणत किंवा सिंगल सीट सुद्दां वयतात तांकां हांगा खूब त्रास जातात। गाडी एक जाग्यार उरना, गाडी एक जाग्या वयली हालता, अशी खूब कंप्लेन्स अशी हांगा थळाव्या कडल्यान येता। आनीक तुम्ही हांगा पळोवंक शकतात सारकी अशी बिकट अशी परिस्थिती ह्या रस्त्याची जाल्ली आसा। हे तुम्ही पळोवंक शकता हांगा कशे टू व्हिलरी म्हणत तशे फोर व्हिलरी म्हणत कशे हांगा हे जे होणके आसात त्या होणके साल्वार करपाक लागून कशे हांगा सर्कस म्हणूंक शकता आमी, कशे सर्कस करतात ते। मेन म्हटल्यार हांगा बरे कपडे घालून येवपाक तर भंय दिसता, कित्याक एक खंयची गाडी येयली आपले नेटान समज एक गाडी येयली जाल्यार दुसरे जे टू व्हिलर जे कोण बरे कपडे घालून वयतले तांकां सारकी भिजोवन वयतली गाडी। आनीक खूबशे असो लोकांच्या पोटान हांगा संताप असो हांगा दिश्टी पडटा। हें आसा स्मार्ट सिटीचें काम जे पावसान एक्सपोज केलां। आनीक मे म्हयन्यान घातलेलो डांबर इतले फास्ट वचोंक शकता। पावस चड पडला हें मान्य करतात, पूण मे म्हयन्यान घातलेलो डांबर एक 2 म्हयने सुद्दां सारके येयना आनीक तो असो व्हांवून वचोंक शकता जाल्यार हितून खंय ना खंय चिंतचें पडटलें। गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन यश बरोबर गौरेश गांवकर।